हाय तुमकां आनी एक व्हिडिओन तूं स्वागत आसा. आज आमी पळयत आसा ती सुरनळी किंवा स्वीट पॅनकेक किंवा ताका सुरनळी सुद्दां म्हणटा ती. सुरनळी बनोवच्याक आमकां जाय रायस 1 कप. 1 कप तुमी घेतल्यार जाडा पोहा तुमकां जाय हाफ कप. ताजे मुखार जाय आमकां सोय कांतून दवरलेली अर्द कप, जॅगरी 1/4 कप. अगेन जॅगरी तुमकां कशी जाय प्रिफरन्सारी ताजेर घेवं येता. कर्ड हाफ कप. तांदूळ बरो धुवन घेवंका तुमी क्लियर वॉटर जाय सरी आणि नंतर ताका सोक करचें आमी. सोक करचे पयले आमी तांतूं घालतले अर्द टीस्पून मेथी. नंतर आमी पोहा सुद्दां सोक करून दवरका. पोहाक तितलो वेळ लागना सोक करूंक, तरी तुमी सोक करून दवरिता. सोक जायना पळय ताका घालचें मिक्सर ग्रायंडरान तूं सगळे इन्ग्रिडियंट्स सोय, जॅगरी, धंय, पोहा वयल्यान आणि तांतूं घालचें आमी वयल्यान ॲड करचें हळद अर्द टीस्पून आणि आमी घालता ती मीठ टू टेस्ट. हें सगळें आमी ग्रायंड करून घेवचें आसा एक स्मूथ पेस्टान तूं. आणि हे पेस्टाक आमकां दवरचें आसा फर्मेंट करूंक ओवरनायट. सो आयडियली तुमी प्लॅन करता की सांजे 6-7 घंटा लागीं सोक करचें, 10 घंट्यार ग्रायंड करचें आनी फर्मेंट करून ओवरनायट ब्रेकफास्ट तर तयार. सुरनळी काडूंक एक तव्यार थोडें तेल घाल न्हू, ताचेर सुरनळी उंतोवचें जायना पळय तुमी ताका दोसावरी स्प्रेड कोर न्ही. हो टायपात दोसा एक्चुली पोळा आमी म्हणटा ती कोंकणींत मस्त कडेन बनयलेली जाता. महाराष्ट्रियन्सान तूं बनयता ती, गोवान बनयता ती आणि कर्नाटकांत तरी आमी बनयता तिची. सुरनळी पोळ्या बद्दल एक युनीक प्रॉपर्टी म्हळ्यार ताचें सन्न वट्ट पडटा ती आणि एक स्पॉन्जी डोसा मेळटा आमकां. तुमी समजा बाकी व्हिडिओज पळय न्ही ती अजुनी ह्या चॅनलाचे, तर ताका डिस्क्रिप्शनान तूं दिल्या ती लिंक्स पळया ती आणि सबस्क्रायब करूंक विसरनाका ती. आमी ह्या चॅनलार कोंकणी रेसिपीज हाडटा ती. सुरनळी जायना पळय बटरा सांगा ती खावच्याक तयार आसा. तुमकां व्हिडिओ आवडल्यार कमेंटान सांगा ती आणि लायक आणि सबस्क्रायब करूंक विसरनाका ती.